तो 12वी पास जालो आनी डॅडीन म्हळें ताका आतां दुकानार बसोवया. आतां पुरो शिकलो तो. प्रितेशाकय शिकपाची व्हडलीशी उमेद नाशिल्ली. घरचो धंदो आसतना ताका नोकरी सोदपाची गरज नाशिल्ली. आतां डॅडी बरोबर सगलो वेळ बसून काम करपाची ताची तयारी आशिल्ली. पूण मागीर कळ्ळें, डॅडीन नवें दुकान घेतलां एके नवे सोसायटींत. सुरवातीक सोसायटीच्या लोकांचें गिरायक जावपाची आस्त आसा. प्रितेशाक डॅडीन सांगलें आयच्यान थंय वचपाचें. तरीकय प्रितेश नकळो आशिल्लो तें दुकान आपणें एकट्यान चलोवपाचें म्हूण. डॅडी ताका घेवन आयलो आनी कशें कितें करपाचें तें सांगून गेलो. प्रितेशाचेर पयलीं आकांत आयलो. आतां हांगा आपणें एकट्यानूच बसप. तरीकय ताणें धीर धरलो. डॅडी येतालो मदीं मदीं, चुकता करता जाल्यार सांगतालो. सोसायटींतले लोकय बरे आपलेपणान वागताले. ल्हव ल्हव करून प्रितेशाक संवकळ जाली. तो एकट्यान दुकान चलोवंक लागलो. दुकानाचें गिरायक वाडलें. डॅडीचो धंदोय वाडलो. प्रितेश तसो सादो भुरगो. ताका छक्के पंजे कळनाशिल्ले. डॅडी सांगता ताचे भायर तो वचनाशिल्लो आनी नेकीन धंदो करतालो. डॅडीक आतां परत परत येवपाचे त्रास नाशिल्ले. डॅडी ताका हात खर्चाक म्हूण घसघशीत 500 रुपया दितालो. त्या वेळार 100क 1000चे मोल आशिल्लें. एक दीस प्रितेश दुकाना वयल्यान घरा पावलो. सालांत एकलो दादलो बशिल्लो. पूण प्रितेश लोकां मदीं आपूण जावन चड मेतेर जावपी न्हय. त्या दादल्यान प्रितेशाक जाप दिली. तितले पुरती जाप ताका दिवन प्रितेश भितर गेलो. भयणी कडल्यान कळ्ळें ती मम्मेली सोयरी म्हूण. भितर आशिल्ली बायल मम्मेली पयसुली भयण, म्हळ्यार प्रितेशाली मावशी लागताली. जेवणां जालीं, सोयरी रातची रावली. दुसरे दीस प्रितेश आपल्या कामाक गेलो. 2-4 दिसांनी प्रितेशाक डॅडीन विचारलें, प्रितेश, आतां लग्न जाता मरे? उपरांत सगलें बिंग फुटलें. प्रितेशाक कळ्ळें त्या दिसा आयिल्ली सोयरी मम्मेली बापोल भयण काय तिपोल भयण आपले चलयेची सोयरीक घेवन आयिल्ली. प्रितेशाचें एक, तो डॅडीच्या उतरा भायर केन्नाच गेलो ना. डॅडीन थारायलें, ताणें हय म्हळें. चली तशें दिसूंक वायट नाशिल्लें. प्रितेशाचें लग्न थाटांत जालें. व्हंकलेक भांगर बी घाल्लें. देण्या घेण्याचें सगलें डॅडीनच थारायिल्लें. रिती प्रमाणें सगलें जालें. व्हंकलपावणी घरा आयली. प्रितेशाची तशी सोनाली कडेन चड वळख नाशिल्ली. सगलें कितें मम्मीन आनी डॅडीनच थारायिल्ल्यान ताचे कडेन उलोवपाचो प्रसंगय येवंक नाशिल्लो. तें पळयल्यार चड उलोवपीशें दिसलें ना. 2-4 दिसांनी मम्मीनच म्हळें, तुजे बायलेचें तोंड उक्तें जायना. कितें जालें? प्रितेशान विचारलें. आतां हांव इतलें विचारतां ताच्या तोंडांतल्यान उतर ना. खरें म्हळ्यार दुकानाचो सगलो भार प्रितेश घेतालो. तरी ताचेर जापसालदारकी नाशिल्ली. आज मेरेन सगली घरची भायली सगली जापसालदारकी डॅडीचेरच आशिल्ली. आतां कळ्ळें प्रितेशाक जापसालदारकी म्हळ्यार कितें ती. ताची बायल आयली ते बायलेची जापसालदारकी आतां ताचेर आशिल्ली. डॅडीन ताका स्पश्ट सांगलें, ताचें कितें जालां तें पळय, आतां ताची जापसालदारकी तुजेर. प्रितेशाक आतां आपूण जापसालदार दादलो मनीस जाल्ल्याची जाणविकाय जाली. ताणें बायलेक विचारलें, कितें गो, कितें जालां? मम्मी कडेन सारकें कित्याक उलयना? तें ओगीच रावलें, कांय उलयलें ना. मम्मी कितें विचारता तें सारकें सांग आं. प्रितेशान मातशें जबरीन म्हळें. तरीकय तें ओगीच रावलें. प्रितेश सकाळचो 7:30 घरांतल्यान भायर सरतालो. सगलो दीस ताचो दुकानार वतालो. तो रातचो 8:30 घरा पावतालो. घरा पावतकच डॅडीक हिशेब दिता करता म्हणसर 9 जातालीं. उपरांत डॅडी दुसऱ्या दिसाची चडावत कामां आसल्यार सांगतालो. मागीर न्हावप, जेवप. जेवतना आवय कितेंय कानार घालताली तितलेंच. आपले कुडींत पावसर प्रितेशाक 10-10:30 जातालीं. दीसभर पुरो जाल्ल्यान ताका रोखडीच न्हीद येताली. बायले कडेन उलोवंक तसो वेळच नासतालो. घरांत कितें चल्लां तें पळोवपाचो दीस आयताराचो. तरीकय मम्मी डॅडी बाकीचीं भावंडां आसतना बायलेचे फाटल्यान भोवंक ताका आवडनाशिल्लें. तें तशें पयस पयस रावतालें. मम्मी मात म्हणटाली, सदांच सणकुटो फुलिल्लो,
कितें जालें हाका कोण जाणा. पळयल्यार खरेंच तें कोणा कडेन उलयच नाशिल्लें. कितें जालां गो तुका? मम्मी कडेन सारकें उलोवंक जायना तुका? प्रितेशान मातशें रागानच विचारलें. सारकें म्हण कशें? तिणें विचारिल्लें सांगिना हांव? ताणें परत विचारतकच प्रितेशाक ओगीच रावचें पडलें. 2-4 खेपे जालें आनी घरांत प्रितेशाकच आयकुचें पडलें. तूं घोव ताचो आनी तुका आयकना कशें तें? सोणकुटो फुलोवन बसता, विचारल्यार सांगप ना. काम जालें भितर वचून बसलें. मम्मी उलयताली. प्रितेशाक ल्हवू ल्हवू सोनालीचो राग येवंक लागलो. ताचे कडेन तें सारकें उलयच नाशिल्लें. मम्मी आसा, डॅडी आसा, धाकली भयण आसा, कोणा कडेन उलोवप ना म्हळ्यार कितें? ताणें बायलेक विचारलें. सोनाली, तुका सारकें उलोवंक येना गो? मम्मीन कितेंय विचारल्यार, डॅडीन कितेंय सांगल्यार सारकें उलोवंक जाता कितें तुका? तीं सांगता तें आयक तूं. म्हाका उलयन दिसना तांचे कडेन. तूं उलयत बस. प्रितेशाक तो आपलो अपमानसो दिसलो. हाचे फुडें आयकल्लें जाल्यार घरांतलीं ताका बायलेक भिता म्हणटलीं आशिल्लीं. ते भायर सोनाली इतलें सुबेज उलयतालें, ताका मर्दानगी दाखोवंकूच जाय. प्रितेशान सोनालीच्या तोंडार एक फुलयलें. उपरांत सोनालीन बरींच नाटकां केलीं. रडलें, घर सोडून वता म्हळें, फडफडलें. निमाणें केन्ना तरी ताणें आपले आवयक फोन केलो. ताची आवय आयली. आवय बापाय बरोबर ताचो मामाय आशिल्लो. चवकशी जाल्यो. बरो बोवाळ जालो. पुलिशेंत वचपा मेरेन पावलें. पुलिशेन दोगांयकय समजावन घरा धाडलीं. घरा येतकच डॅडीन एक निर्णय घेतलो. डॅडीन एक फ्लॅट भाड्यान घेवन प्रितेशाक काडून थंय धाडलो. प्रितेश, तूं थंय तुजे बायलेक घेवन राव. तुका लागीं थंय. प्रितेश सोनालीक घेवन नव्या घरांत आयलो. नव्या घरांतय डॅडी सगळें सामान हाडून दितालो. तरी सोनाली प्रितेशाकच सामान हाडूंक लायतालें. एक दीस शेजरा रावतले मावशेन प्रितेशाक हटकिलो. दीसभर दुकानाचेर आसतालो जाल्ल्यान ताची अजून शेजाऱ्यां कडेन वळख जावंक नाशिल्ली. मावशेन हटकितकच ताका बरें दिसलें. तिका लागून आनी 4-5 जाणां कडेन वळख जाली. प्रितेशाक एक दीस एकल्यान विचारलें, सोनालीची भयण गेली? प्रितेश नकळो आशिल्लो. सोनालीची भयण केन्ना आयली आनी केन्ना गेली. हळू हळू लोकांनी ताका सांगलें, तो नासतना सोनालीची भयण येता आनी हातांत पोटल्यो घेवन वता. खरें म्हळ्यार सोनालीचें कुळार तशें पयशेकार, पूण तरीकय सोनाली हांगच्यान सामान कुळारा धाडटालें. तें आयकून प्रितेशाचो संताप जालो. तेन्ना प्रितेशाच्या लक्षांत आयलें घरांतलें सामान खंय वता तें. ताणें सोनालीक तापयलें. ताचे भयणीक घरा येवपाची बंदी केली. सोनालीक ताणें आपल्या दुकानार आपोवंक सुरवात केली. डॅडीकय राग आयलो. इतले मदीं प्रितेशाल्या संवसारांत एक नवो वांगडी आयलो. चलो जालो म्हूण सगल्यांकच आनंद जालो. पूण सोनालीचें वागप बदल्लें ना. प्रितेशान कितेंय म्हणचे पयलीं तें चणचणटालें, पडत्या पडतें सांगतालें. प्रितेशाक हालीं सगळेंच जड जाल्लें. दीसभर दुकानाचो व्याप आनी दिसान दीस वाडत वचपी बायलेचो फुणकोटो. कित्याक लागून तें अशें वागता ताका समजनाशिल्लें. तें हाता भायर वचूनय ताका धाकात दवरपा खातीर प्रितेश यत्न करतालो. एक दीस रागान प्रितेशान सोनालीचेर हात उबारलो. सोनाली पुलिसेंत गेलें. पुलिसेन चल्याक विचारलें. ताणें सांगलें तें ताका आवयन शिकयिल्लें हातूंत दुबाव नाशिल्लो. प्रितेशाक पुलिसे कडल्यान बरेंच आयकून घेवचें पडलें. एक लग्न जालो आनी खंयची साडेसाती लागली अशें जालें ताका. लग्न जावन सगळीं सुखाक पावतात. प्रितेशाक दिशिल्लें आपलोय संवसार सुखाचो जातलो. पूण खंयच्यान हें राशीक आयलें? मनांत कितें आसा समजना ताच्या. सदां काळ तोंड फुगिल्लें. विचारल्यार सांगप ना, सांगल्यार आयकप ना. कितें करूं हाचें? प्रितेशाक पिशान ताका भशेन जालें. लोकांची लज दिसूंक लागली. बरोबरचे टिंगल करताले. कोण ताचीच चूक जाल्ले भशेन उलयतालो जाल्यार कोण तिचेर अत्याचार करता म्हणटालो. निमाणें घटस्फोट. पोटगी, फ्लॅटाचें भाडें, भुरग्याचो खर्च सगळें कितें प्रितेशाच्या माथ्यार. डॅडीचो धीर आशिल्लो म्हणून वकिलाची फी धरून सगळें डॅडीच करतालो. डॅडी आशिल्लो म्हूण निदान प्रितेश तग धरून आशिल्लो. ना जाल्यार हें लग्न ताचे खातीर विघ्नच जावन बशिल्लें.